तुमचो काय डिमांड आहा आता? आतां आमकां सर्कल हे कितें तरी करपाक जाय. आमचे भुरगीं वयता, कॉलेजी वयता, इस्कोला वयता, बाकी जाणटी सगळी बाजार आमी वयता, बाजाराक वयता आनी खंय वयता, आमकां सगळें तशेंच जाय. बरें, कितें दिला तुमकां एश्युरन्स? कितें सांगला? कोणी सांगला? सरान सांगला जाता तितकं ते आता हे बेगीन आपण करता म्हणून सांगले. आमदाराक मेळ्ळा तुम्ही? आमदाराक फोन. आमदारान सांगलेलं, आमदारान नोट दिवंक लागलो. आमी नोट दिल्लो पंचायतीनसून. पंचायतीसून नोट पावला लागलो. हे आमकां आमदारान सांगलेले सरकारा लागून दिया बेगीन नोट म्हणून. ऑलरेडी प्रोसेस करून आमी फुडें धाडलेलो हा. आणि न जाले जाल्यार तुम्ही कितें करतले? जाल्यार आमी हय बसतात मगेर, असो आमी न्हिदतले. जायना जाल्यार आनी कितें करपाचें? नाजाल्यार लोक मरत वतले. मेले जाल्यार जबाबदार कोण? कोण? आतां तो ऑफिसर सांगता थंयसून येवंक जायना. तेका सांगलें मी 24 तास हय रावता ते लोकांक आपले डायरेक्शन दाखोवपाक. कोण रोवतलो कोण तेंकां सांगता. रेज्युलेशन घेवन पंचायतीनसून दिल्लेले हा. केव्हा पंचायत दिला? जाले 15 दीस जाले. कित्याक जायना? कित्याक आतां तेंच्यांनी येवन करता म्हणलेले, पूण ते अजून येवंक नासले. ते आतां येयले ते, पूण तेंच्यांनी काय पंचायतीक सांगून आपूण बाबा येवन काम चालू केला म्हणून. कित्याक हे तेंच्यांनी येवन डायरेक्ट आमी रेज्युलेशन दिल्लेले हिंगा सर्कल जाय म्हणून. आता इला तो कोण इला? आता तो कोण एम डी येयला की तुमचा कोण? सरजी, सरजी सोडा आओ. हाँ, एमयूआर का कॉन्ट्रैक्टर है आप. ये आप रास्ता किया वो अच्छा किया? हम लोग वो ऐसा हमारा zigzag, drawing zigzag। से नहीं हुए, ड्राइंग के हिसाब से हम लोग इधर बनाया था. अभी ड्राइंग जो ऐसा सर्किल बनाया आप था? लोग सर्किल पूछ रहे हैं. हाँ। पीडब्ल्यूडी से हम लोग प्रपोजल लगाना है. पीडब्ल्यूडी वाला आके एक बार कभी बनाएंगे? अभी हम लोग कल से प्रपोजल चालू करेंगे. PWD कल से? डिस्कस करके वो पंचायत ने लोग आपको साइट को मेमोरेंडम बुलाएंगे, दिया था ना, वो साइट पे पहुंचा नहीं? आएगा, एक बार वो लोग भी चेक करेगा. मेमोरंडम होने के दिले. बाद हम लोग कर हेंच्यांनी एक तर आमकां विचारूंक जाय आसलें न्हू पंचायतीन, बाबा खंय काम करूं, खंय आमी दिला तेचो मात तरी व्हॅल्यू आहा. येवन विचारा न्हू बाबा खंयसरलें तें जंक्शन, खंय काम करपाचें हें. पूण आपूण डायरेक्ट येयले आनी डायरेक्टूच काम चालू केल्लें हेंच्यांनी. हें बंद करपाचें, हे खंयचें बंद करून कितें आहा तें तेंच्यांनी विचारूंक नाका पंचायतीन, बाबा कित्याक लागून दिल्लो आमी रेज्युलेशन नोट घेवन. ओके, आता कितें तुमचो डिमांड कितें आहा? डिमांड हिंगा सर्कल जावपाचें, मातशें व्हडलें जावपाचें, बारीक न्हू ते, मॅक्झिमम थ्री मिटर्स तरी. एक गाडी तरी एक सर्कलान भितर रावंक जाय. बरोबर जाय. कॉन्ट्रॅक्टरान आपयले, हांगा आयलो तो, तेणी कितें सांगलें जे लोकांचे डिमांड आनी सर्कल कशें आमी हांगा सर्कल जाय हांगासर, तेका लागून तेणी सांगलें आपण हेका उलयता पीडब्ल्यू डी डिपार्टमेंटाशी उलोवन तें करून घेवया म्हणटा अशें तेणी सांगलें. आतां पळोवया तेजें. पयलीं तेंच्यांनी दोनूय सर्कल म्हणून सांगलें. सर्कल जातलो आनी हांगाय जातलो म्हणून सांगलें. Accident circle ना म्हणून accident जाता. गाडी येतात न्हू, फास्ट गाडी येतात आनी एक्सिडंट जाता. हिंगा जर अंडरग्राउंड ब्रिज केल्लो न्हू जाल्यार एक्सिडंट जावचे नासले. वयल्यो गाडयो वयल्यान वयतल्यो, सकयल्यो गाडयो सकयल्यान वयतल्यो आसल्यो. हिंगा जर अंडरग्राउंड ब्रिजूय ना, ना जाल्यार ओ फ्लायूय ना, कांयच करूं ना. तेंच्यांनी फक्त सर्कल दवरला, सर्कल दवरला, हें रॉंग केला. आता आमच्या इस्कॉलाच्या भुरग्यांक पासून न्हू, जाणट्यांक पासून त्या सायडीसून ह्या सायडीन क्रॉस करपाक मेळना. त्या टायमार दवरा न्हू, जाणटी डिमांड कशी करा न्हू धांवतली? तुम्ही. आता मदीं समज जर सर्कल आसून जर गॅप आसली न्हू जाल्यार ते मदल्या गॅपीन एक भुरगीं कोणें रावतली आसली न्हू, ल्हान भुरगीं जाणटी कशी येतली आनी थंयच्यान इतकी मिटर कशी धांवन वयतली? म्हणून आमी म्हणटा ही धाकटी गॅप ही दवरलेली आहा ती आमकां सादारण सर्कल आमकां जायच जाल्यार आमचे.